जेणे करून हे बिल सेटल करता सेटल करपाक इशू म्हळ्यार असो पयलीं ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट 10,000 रुपया डोमेस्टीक आनी 50,000 रुपया कमर्शियलाक हें करूंक शकतालो. आज जेन्ना तूं एसिस्टंट इंजिनियराक दिता हू इज नॉट एन इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी आनी तो फाल्यां जर एक फॉल्सली क्लेम करता की कोण तरी वॉटर पायपलायन टॅप करता म्हणून, वॉट इज द मेकॅनिझम ऑफ ओवरसायट इन दीस बिल? सगळे बिलान एक ओवरसायट मेकॅनिझम आसचोच पडटा. इट इज कंपल्सरी. वॉट इज द मेकॅनिझम? हाऊ वील यू रिव्यू ऑर चॅलेंज द डिसिजन ऑफ इम्पोजींग अ फायन बाय द ई? हें कळपाक जाय, नाजाल्यार हें बिल इनकम्प्लीट जाता आनी तशें इन द प्रेझेंट फॉर्म इट शूड नॉट बी पास्ड. इट कूड लीड टू मास करप्शन. सगळे घालीत रावतले. जे नवे प्रोजेक्ट येता, जो मायकल लोबो म्हणटालो उदक नासतना प्रोजेक्ट जाता, तो काडटलो ए धाडटलो टॅप करता म्हणून तूं, आनी तुवें ताका इतले पयशे फारीक करचे पडटले. हो सिस्टम जातलो, इन्स्टिट्युशनलायज जातलें करप्शन. स्पीकर सर, हाजो जो एसिस्टंट इंजिनियर जो आसा पळय न्ही, हेका फायन मारपाचो रायट आशिल्लो. हाजो इन्स्पेक्शन्स आनी पळोवपाचो रायट जो आसा हो तेकाच आसा. अपिलींग ऑथॉरिटी जी आहा पळय न्ही, अपीलिंग ऑथॉरिटी इज एन एक्झिक्युटीव इंजिनियर. ना रे, पयलींच्या हेजेर आसा. ए इज नॉट एन इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी फर्स्ट. स्पीकर सर, हेजो पंचनामा वील बी डन इन द वीथ द कंज्युमर. जो कंज्युमर यूज आसा तेज्या बरोबर पंचनामा करतलो. ना स्पीकर सर, ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटान तुमकां फेथ ना अशें जालें. ओ तो डिफिकल्ट जाता. ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटान फेथ ना अशें ना. ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटा कडेन कितल्योश्योच लॉंग पेंडींग आसा आनी हे ज्युडिशियल कितल्यो केसी पेंडींग आहा? खूब केसीस पेंडींग आसा. स्पीकर सर, फाटल्या 2 वर्सांक आमी सेटलमेंट करूनच केसी क्लोज केल्या. अदरवायज कितलेशेच फावटी लोकांचे मिटर कट करून मागीर मामलेदारा कडेन फावट मारप आनी एक काम मामलेदाराचेरूय वाडटा. ताच्या खातीर हे सुटसुटीत करपा खातीर केल्लें. ना स्पीकर सर, एक एई येवन जंय प्रोजेक्ट्स आहा थंय हे टॅपिंग जाता म्हणून घालीत रावलो, फायन घालीत रावलो 50,000 रुपया, नाल्यार आपल्याक 5,000 दी म्हणटात. मागीर कितें करतलो तूं? अशें गोंयांत चालू आहा हे दिसांनी. एकदां थंय वचून डायरेक्टली तो पंचनामा करून तेज्या समोर करतलो. ना पंचनामा कर, बट स्टील ही इज अंडर समथींग न्ही. तूं यू कॅन सेंड समबडी PWD इंजिनियर मिनिस्टर धाडूंक शकता ताका आनी घाल म्हणून सांगूंक शकता. ओवरसायट कितें ती आसपा जाय न्ही स्पीकर सर. नाजाल्यार यू सेंड इट टू सिलेक्ट कमिटी. सगळीं बिलां इतली ताकतिकेन कित्याक पास जावंक जाय? नाजाल्यार आमकां फिगर दी कित्या खातीर. वॉट इज द अर्जन्सी? स्पीकर सर, खूब मोठ्या प्रमाणात उदक जे आसा पळय न्ही, हे मिसयूज जो आहा ह्या उदकाचो खूब मोठ्या प्रमाणात जाता आनी ताकाच लागून आनी परत आसा तशें ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेटा कडेन हे वेगवेगळे केसीस पेंडींग उरतले म्हणून हे बील आसा. मोठ्या प्रमाणात मिसयूज जाता म्हणटा तेजे फिगर खंय आहा ते आमकां जाय.